ब्रिज आमी लास्ट टायम जेन्ना जिखून आयले तेन्ना पसून सांगिल्लो की हो ब्रिज हांगा एक जावपाचो गरजेचो आसा आनी तो आमी सँक्शन पसून करून हाडलो. आमकां शॉर्ट सांगता की लांब तो ब्रिज सँक्शन करून हाडला. हांगा तुमी पळयलो जाल्यार ब्रिज रेडी जालो. आतां फक्त फायनल इन्स्पेक्शन आमकां करपाक जाय आशिल्लें कित्याक ही लो लायंग एरिया आनी लो लायंग एरिया आसतना आमी पळयलां की ह्याच ब्रिजाचेर मातशें इल्लें उदक उरतालें. पावसाच्या दिसान सपोज घोग्यांनी पावस पडलो, नॉर्मल हातून न्ही, घोग्यांनी पावस पडलो जाल्यारूच एक 5 सेंटी उदक उरतालें आनी ते रोखडे ड्रेन आवटूय जाताले. पूण हांगा जेन्ना हो ब्रिज बांदतले आमी तेन्ना तो ब्रिज आनी 60 सेंटीमिटर सकयल वतलो तेन्ना थंय डेफिनेटली वॉटर लॉगिंग जातलेंच. सो ताजेर सोल्युशन कितें काडप हें पळोवपाक जाय. फर्स्ट आमी एक याद दवरपाक जाय की आमकां पयलीं ब्रिज कित्याक जाय जाल्यार हांगा खंय सपोज उजो पेटलो जाल्यार तो रोखडोच मिशीन हें थंय इंजीन थंय पावपाक जाय. हाज्या पयलीं इंजीन वचनाशिल्लें कित्याक हांगा हो 3.2 आसा. सो व्हडलें मिशीन वतलें जाल्यार 8 म्हणजे फायर टेंडर वतलो जाल्यार 4 मिटर मिनिमम जाय. सो आतां 4 मिटराचो हें रेडी जालो आनी फक्त पावसाचोच इश्यू आसा, नाजाल्यार प्रॉब्लेम ना. आमी हें कित्याक केलें कित्याक फाल्यां सकाळीं बेलाबाय, उरुलें, मेस्तावाडो, मंगोरेल बाकीचे खंय सपोज उजो पेटलो कितें दुर्घटना जाली जाल्यार हो 4 मिटरचो फायर टेंडर सुरळीत वचपाक जाय. तो जायनाशिल्लो. आज ते सगळे रेडी आसा. फक्त पावसाचो थोडो आमकां इश्यू आसा. सो आज सगळे हांगा आयिल्ले. पयर आमची कलेक्टरा कडेन मिटींग जाली. थंय सगळे रेल्वेचे ऑफिशियल्स बी सगळे आयिल्ले आनी कलेक्टरान आमकां सांगलें की वी आर रेडी वीथ द फायनल ड्राफ्ट. तुमी हांगा फक्त एकदां फायनल इन्स्पेक्शन करून एकदां आमी पळोवया म्हणून. सो आज आमी रेल्वेक कितें सांगलां की तुमचो जो कलवट आसा सिंगल कलवट आसा तो आमी लास्ट टायमूय प्रपोज केल्लो की आनी एक डबल कलवट घेवचो. म्हणजे घोग्यांनी पसून पावस पडलो सपोज जाल्यार उदक सामकें फास्ट वतलें आनी उरपाची हांगा कमी चान्सीस. हें सपोज उदक ड्रेन आवट जालें जाल्यार हांगा उरचें उदक उरचें ना. सो आज रेल्वेचो ऑफिशियल आयिल्लो ताकाय आमी सांगलां, हांव सिनियर DNA कडेन उलयलां. तो नेक्स्ट वीक हांगा येता. सो फायनल मिटींग आमची कलेक्टरा कडेन बाय नेक्स्ट वीक जातली आनी म्हाका दिसता हो इश्यू रिजॉल्व जातलो. हांव सगळ्या वास्कोकारां कडेन मागता ह्या पावसान मे बी थोडें उदक उरत म्हणजे तांणी पयलो कलवट बांदपाक जाय. तो कलवट बांदतकूच तो इश्यू काबार जातलो. आमचे हांगा डेप्युटी कलेक्टर आसा, मामलेदार आसा, सगळे आसा. थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंट तशें कितें उदक चड भरलें जाल्यार तें पंपींग करप नाल्यार कितेंय करप तें आमी पळयतलें. ताचें परमनंट सोल्युशनूय काडपा खातीर तो कलवट तांकां बांदपाक सांगला. पूण सपोज जेन्ना ब्रिज स्यू जालो, घोग्यांनी पावस पडलो आनी तें उदक भरलें जाल्यार आमी तो ब्रिज बंद करतले. कित्याक उदकान वचपाक आमकां आमी दिवंक शकना, रेल्वे तशी हें करपाना. सो हो एक पावस लोकांनी मातशी कळ काडची. पूण बाकीचे 9 म्हयने जे आसतले तातूंत आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. सो हे जेन्ना घोग्यांनी पावस पडटलो तेन्नाच जेन्ना भरतलें उदक तेन्ना लोकांनी मातसो सपोर्ट करचो. फुडल्या पावसा भितर आमी पळयता की ह्या पावसा भितरूच सगळें सेटल करचें. पूण सपोज ह्या पावसान जायना जाल्यार दुसऱ्या पावसा पयलीं जाल्यार हाजेर परमनंट सोल्युशन आमी काडटा. ट्रॅफिक मुवमेंट बी सपोज आसतलो. आज ट्रॅफिक इन्स्पेक्टरूय आयिल्लो, आमचो DYSP आयिल्लो, सगळे आयिल्ले, सगळे PI आयिल्ले. सो तांणी आपल्या हिसपान म्हणजे हो रस्तो व्हडलो जाता न्ही, सो ट्रॅफिकाचो व्हडलो इश्यू ना. हो रस्तो जेन्ना वायडनींग जाता तेन्ना सुरळीतपणे वतले आनी ते ब्रिजा सकयल्यान वतले. ओन्ली इश्यू आसा तो उदकाचो. सो उदकाचो आमी तो पावसान हें आसा तो आमी सेटल करपाक पळयता. आमी फायनल स्टेजचें इन्स्पेक्शन करपाक येयल्लें बाबा केन्ना सुरू करता म्हणून काम ऑलरेडी रेडी जाल्लें आसा. तें घेवन खाली हांगा बसोवपाचें आहा. म्हणून आमी सांगलां बाबा बिफोर रेनी सिजन हें काबार जावपाक जाय म्हणून ते आमदारान जशें उलयलें वॉटर लेवला खातीर मातशें उदक उरतालें म्हणून. पूण आमकां उदक उरता तें मेन नासलेलें. कित्याक आमकां मेन आसलेलें बाबा ट्रॅफीक कंडिशन जातालें. ट्रॅफीक हांगा आमची फायर ब्रिगेड बी येनासलेली. त्या फायर ब्रिगेडी खातीर आमी स्पेशल आमी हो ब्रिजा खातीर आमी एप्लाय केलें आनी आयज खंय तरी बरी गजाल बाबा आमकां फायर ब्रिगेड आमचे हांगा डायरेक्ट येवंक शकता. जेन्ना उरुले, मेस्तावाडे, बेलाबाय ह्या सगळ्यांत फायर ब्रिगेड पावून आसली, गोवान येताली, त्या जाग्याचेर आतां आमकां डायरेक्ट फायर ब्रिगेड येतली. हें आमचो मेन उद्देश आसलेलो. आनी बरें गजाल म्हटल्यार बाबा बेगीन सुरू जातलो. ह्या 2 म्हयन्या भितर आमकां ब्रिज रेडी जातलो.